वालंगन साहेबांच्या पूर्वीच्या दिवसाचे मिसाचे सुरुवात एक आम्ही गीत घेऊया A29. बापचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावे आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोह आणि पवित्र आत्म्याचो एक गुण तुमचे सवे आसू. आयच्या दिसाचो विशय मारिये भाशेन सोबा गूण आपणायता हांव तेन्ना क्रिस्ताचे आमी दिरादी गोवाय मोगाल भाव भयणानो सेतेंब्राचे 8 सोर्गीचे आवयचो जल्म दीस तसोच आमच्या आवयच्याचो दीस आमी मोगान समोरुमता. आमच्या कोपेलान वायलांकांनी ओ भलायकीची सायबीण म्हूण तिका उलो मारता. आयज तिचे पोरवे दिसाक आमचे फिरगोजेन व कोपेलान अधुनीक परिस्थितीक लागून आमच्यांनी मिसाचे भेटेन भाग घेवंक मेळो ना. आमी सोर भोंवतणी जियेतल्या घराब्यांनी एक घरची पोवीस सोबा कशी जमून CCTV उदेशी मिसान भाग घेवंक आनीक आमचे जण एकल्याच्या घराब्याचेर आमच्या गांवचेर आनी परदेसान काम करतल्यांचेर आमच्या भाव भयणाचेर सायबिणीची मजत मागूया. आनी मोगाड बाबडींदो ही कल्पना मतीन धरून आमी मिसान वांटो घेताना सायबी मांची मजतीन आमकां बरी भलायकी मागताना सोबार पावटी आमकां दिल्ल्या जिविताच्या देण्यांतल्यान देवान दिल्ल्या गुणांतल्यान बरेपण वांटोवंक चुकलेल्या खातीर असल्याय आनी दुसऱ्या पातकांचे भोगसणें मागूया. हांव पातकी सोरपुर्वेदा देवाक आनी तुमकां बाबडींदो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान सारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भयगून सदांच सांगवार मारी सगल्या देवतांनीक भोगतांक आनी तुमकां बाबडींदो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पुर्विदा देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. Sakatotko
आमच्या वाड्यान रावतेल्या या कोपेलाच्या सोर भोवन ती वाड्यांनी रावतेल्या एक एक कुटुंबां खातीर या आमच्या कुट्टाडीच्या एक एक कुटुंबां खातीर मागुया जाणें आपणा पासत मागोंक लायला ह्या फेस्ताक जायतीं झाडां वांटो घेतालीं जावं नोवेनान हो फेस्ताक तांची सगल्यांचे सुभाम आशिर्वाद पिडेंत ओस्कोत आसलेल्या खातीर उदी करून हे मारेकात पिडेंतली सायबी मांची मुजतीन सगल्यांक निवारून मागुया आनीक आमचे एक एकल्याची मागणी हेर गरजो आमी सायबी मांचे मुजतीन ओगेपणान बापाचे दवरुया. सुर्गींच्या बापा आमच्या सोडवंडाराक मनशा सैम दिवचे खातीर ओगोणीत सांडवाईन आनी मोगान बागीवंत आंकवार मारेक तुवें जल्मा हाडली. ओ तिचो जल्मान दीस व्हडा संतोशान आमी समरमतां. तुवें विचून काडलोले जेजूची आनी आमचे आवयक फावो तो मान दिवंक आनी तिचो मोग करूंक आनी तिची देख आनी मजत घेवन बाबाट्टान बोरवाशान आनी मोगान वाडत वचूंक तुजी भरपूर कृपा आमकां दी. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता राजवट चलयता सासनांच्या सासनांक. मिकियास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. पूण तूं बेथलेलेमा एफ्रेता जुदेवाच्या कुळा मोदें तूं भोवलान तोरी इज्रायला वयर राजवट चलोवचो आसा तो म्हाका तुजे थान जल्मतलो.
ताचो अरोम न्हय आतांचो, पूण बो पुर्विल्ल्या काळाचो. त्या पासत जी जल्माक हाडची आसा ती जल्मां हाडी पोर्यान सर्वेस्पोर तांकां सांडून दितलो. उपरांत तांच्या भाव भयणाचो एक उरलो जमो इज्रायलाच्या पुतां धुवांच्या एकवटान परततलो. तेन्ना सर्वेस्पराचे पदवेन आनीक आपल्या देवाच्या नांवाचो प्रताप फांकून तो थीर रावतलो आनीक आपल्या हिंडांक चोरयतलो आनी ती भिरांती विणे रावतली. कित्याक तेन्ना थान ताची पदवी पृथ्वीच्या सिमेपोऱ्यान पावतली आनीक तोच शांतीचो कोर जातलो. देवाचें उतर हें. आयकल्ल्या उतराक आमचो जबाब हे परी जातलो. सर्वेस्परा सवें हांव आनंदान मुरगोडटा. अनेकदां म्हणुया, सर्वेस्परा सवें हांव आनंदान मुरगोडटा. हांव जाल्या सर्वेस्परा तुज्या दयाळ मोगाचेर पातयून आसा. तुज्या आदारान हांव सुटलो म्हूण आनंदपुरी जावन म्हजें काळीज. जबाब सर्वेस्परा सवें हांव आनंदान मुरगोडटा. सर्वेस्परान म्हाका मोग दाखयल्लो. ताचे खातीर हांव ताका गायना गायतां. भोवत्या सर्वेस्पराच्या नांवांक स्तोत्रां संगीतां गायतां. जबाब सर्वेस्परा सवें हांव आनंदान मुरगोडटा. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसू, तुमचे सोबे आसू. माझी बापूर म्हणे जेजू ख्रिस्ताचे शुरु फर्दमा. जेजू ख्रिस्ताच्या जल्माची खबर अशी. ताची आवय मारियेक आनी जुजेक लग्नाचें उतर जाल्लें, पूण ती एकठांय जिवचे आदींच ती पवित्र आत्म्या उदेशी गर्भेस जालोली मेळ्ळी. तिच्या पोती जुजेन तिका गुप्ती सोडून दिवचें केलें. कित्याक तो धर्मवंत मनीस आसलो आनी तिचें नांव उबोवंक ताका कशी नासली. ताणें अशें येवजिल्लें आसतना ताका स्वप्नान सर्वेस्पराचो एक दूत दिसती पडलो. देवदूतान सांगलें, जुजे दाविदाच्या पुता, मारियेक तुजी पोतीन कशी तुज्या संगता घेवंक भिवो नाका. कित्याक तिच्या कुस्प्यान गोर्ब आसा,
तो पवित्र आत्म्या उदेशी संभोला ती एका पुताक जल्म दितली आनी तूं तिका ताका जेजू म्हणून नांव दवरतली कित्याक तो आपले पोरचे पादकांतली सोडयतलो सर्वेस्परान बाकणारा वरवीं अशें सांगलोलें पळयात एक अंकवार चोली कोरबेस सादोली आनी ती एका पुताक जल्म दितली आनी ताका इमानवेल म्हणगे आमचे मदें देव अशें नांव घालतली हें उतर पाळोवन येवचे खातीर हें सगलें घडलें जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तो महान हे मगच्छा भयणी भावरो आयज व्हडा खुशालकायेन आमी अंकवार मरीच्या इजोल्माची परब आमी पाळटात आनी हांगासर ह्या सत्रान कपेलान वलंकनी सायबीण म्हणून ही परब दोबाच्यान आमी वर्साच्या वर्साक करीत आयल्या आनी ह्या वर्साक कोवीड-19 ह्या दुयेंसाक लागून घडयेक तितल्या घणघणान आमी घडये करूंक पावूंक ना खरीतपणी अंकवार मरीक आमी मान दिता त्योच बरोबर आयज चेडूं भुरग्या पासून आमी मागता जायती ओनीत चेडूं भुरग्या सोवें जाल्ली समाजांत आमी पळयता आमी आयकता तो चेडूं भुरग्या पासून आमी दिसा दिसपट्टी मागूंक गरज तशेंच सायबीण माय आमची आवय म्हणटच सगल्या आवयां पासत आमी मागूंक गरज तर आयज ही दोबाच्यान आमी परब करता आसतना हांव म्हजो नियाळ करतलो आनी अशें आसतना दोग जाण तरणाट्यांची खबर म्हज्या मनांत आयली एकलो आसलो जेम्स डॉबसन म्हणलेलो तरणाटो आनी दुसरो आसलो जॉन वेस्ली हे दोगूय तरणाटे कॉलेजीचे शिकप करूंक कॉलेजीन भितर सरले आनी अशें आसतना जेम्स डॉबसन हाचो मुख्य हेतू आसलो कॉलेजीन व्हडलें नांव जोडूंक आय वील बिकम अ टेनीस चॅम्पियन दीस वॉज हीज मोटो आनी हो मोटो आपल्या मनांत धरून जायतो वेळ तो टेनीस गेम प्रॅक्टीस करतालो कित्याक सरशेवटी इनाम जोडूंक ही ताची इत्सा आसा जाल्यार दुसरे वाटेन जॉन वेस्ली हाचो मोटो कितें आसलो काय जॉन वेस्लीचो मोटो जावन आसलो डू ऑल द गूड यू कॅन बाय ऑल द मिन्स यू कॅन इन ऑल द वेज यू कॅन इन ऑल द प्लेसीस यू कॅन एन्ड ऑल द टायम्स यू कॅन टू ऑल द पीपल यू कॅन एज लॉंग एज यू एवर कॅन मगच्छे भयणी भावनो एकाच सुत्रान हांव म्हणटलो जॉन वेस्लीचो मोटो आसलो सेवा दिवपाचो सेवा करपाचो खालतीकायेन सेवा दिवपाचो हो जॉन वेस्लीचो मोटो जावन आसलो आनी अशें आसतना दोगूय जाण कॉलेजीन शिकताले जेम्स डॉबसन जायती गेमी खेळून खेळून सरशेवटी चॅम्पियन जालो आनी व्हडलें इनाम चॅम्पियन्स ताका काप फावो जालें आनी हें काप काडून कॉलेजीच्या धारवट्यार थंयसर भितर सरतांच हें ताचें काप थंयसर कॅबिन आसलें थिंगा दवरलें आसा जेम्स डॉबसन खुशाल जालो कित्याक सरशेवटी हो इनाम
आय वॉज एबल टू बी द चॅम्पियन ऑफ टेनिस. जाल्यार दुसरे वाटेन जॉन वेस्ली दिसा दीस पट्टी बाबडो घोडटा ते भाशेन दुसऱ्या भुरग्यांची आनी कॉलेजीन कितेंय वावर आसलो, कितेंय करपाचें आसलें, तोंड दाबून ओगेपणान तो सगळो वावर करतालो. कितेंय तरी सोकला पडलेलें आसा आपूण काडून डस्टबिनान घालतालो. कोणाक तरी कसली आदाराची गरज आसली तो धांवून वचून आपूण पयलो तांकां आदार करतालो. आनी तरेन जॉन वेस्लीचें जिवीत असलें आसलें. आनी चड शेवटी दोगूय कॉलेजींतले भायर एके भाशेन उपरांत गेले आपलें फुडलें शिकप करूंक. आनी चड शेवटी जायते वर्सांनी कोणें तरी जेम्स डॉबसनाक फोटो धाडलो. कसलो फोटो? जे व्हडले काप ताका मेवलेले चॅम्पियनाचे हाचो फोटो ताका धाडलो. आनी हे काप खूंय आसलें काय? हें काप जेन्ना इस्कॉल कॉलेज मोडून दुसरी बांदली तेन्ना हें काप एका डस्टबिनान उडयल्लें आसा. आनी जेम्स डॉबसन हो फोटो पडून बेजार जाता, निराश जाता. येदें व्हडलें काप हांवें जोडलेलें डस्टबिनान पडलेलें आसा तें पळोवन दुखी जाता. पूण जॉन वेस्ली आपण ह्या कॉलेजीन आसतना जायत्यो बऱ्यो कोरण्यो ताणें आदारलेल्यो. हे पासून तो खुशाल आसलो. जायती जाणां एके भशेन ताचे वयर सांगतालीं करतालीं. तर मुखार पडलें मानो ह्या दोगांयचे इश्टांचे वो दोगूय तरणाट्यांचे जिवीत आमी पळयता. एकलो आसलो जेम्स डॉबसन व्हडपण जोडूंक इनाम जोडूंक ही ताची इत्सा आसली. जाल्यार जॉन वेस्ली सादो तरणाटो सदांच दुसऱ्यांक आदार दिवपी, सदांच दुसऱ्यांची सेवा करपी असलो मनीस आनी असलो मोटो घेवन सदांच आपल्या जिवितांत तो जियेलो. खंय मोगाल बिळमानो आमी पळयता जॉन वेस्लीन घडये व्हडलें व्हडलें कांय करूंक ना जायत, व्हडलें इनाम नामलेक कडेक ताणें जोडूंक ना जायत. पूण हांव म्हणटलो जॉन वेस्लीन स्वर्गार इनाम जोडलो. जरी तर जेम्स डॉबसनान ह्या संवसारांत व्हडलें काप हाडलें आनी तें आतां डस्टबिनान लोळटा, जाल्यार जॉन वेस्लीन सासनाचो इनाम ताणें जोडलो ल्हान ल्हान वस्तू करून. खंय मोगाचे भेटून ऑस्टेन्स कितें अंकवार मारियेन आपल्या जिवितांत केल्लें आमी पळयता. अंकवार मारिया एक सादें चेडूं जावन आसलें, साद्या गांवचें. आनी अशें आसतना देवदूत येवन तिका हो संदेश दिता की तूं पवित्र आत्म्यो देशी गोरबेस जातली. आनी अंकवार मारिया तरणाटें कशें चेडूंक कशें पयलें आयकोन घुस्पता, पूण उपरांत ही देवाची येवचण, ही आसा हांव देवाची चाकोन तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजे सवें घडो अशें म्हणून ती स्विकारता. अंकवार मारीन मोगाचे फुडें मानो व्हडल्यो व्हडल्यो वस्तू करूंक ना. आमकां पवीत पुस्तकान खंयसरूच आमकां मेळना. अंकवार मारीन विचित्र वस्तू केली वा अंकवार मारीन मिलांगर गेली अशें आमकां खंयसरूच मेळना. आनी अंकवार मारीन मोगाचे फुडें मानो मिलाग्र म्हणटा ती केन्नाच करूंक ना आपल्या जिवितांत. हो विचित्र तरेची वस्त केन्नाच करूंक ना, पूण ल्हान ल्हान वस्त तिणें मोगान केली. सदांच तिणें देवाचेर भावार्थ येवलो. आनी जितले आपल्या जिवितांत आगोडायो आयल्यो, ह्या आगोडायेक देवाचेर भावार्थ धरून तिणें आपलें पावल फुडें मारलें. आयच्या येशू वर्तमानांत आमी आयकलां जुजे तिका गुप्तीन सोडून दिवंक सोदतालो. भुरगो जल्मचो आसा आनी आमी जाणा भुरगो जल्मता तेन्ना सगळें खुशाल जातात. पूण हांगासर दुखाची खबर जेन्ना जुजे गुप्तीन तिका सोडून दिवंक सोदता. असले वेळार पर्यान अंकवार मारिया आपलें पावल फाटी घालिना, पूण देवाचेर विस्वास धरून ती फुडें वेतली.
सगळो आपलो भावार्थ देवाचेर तुजो आसलो. आनी उपरांत कितें घडटा, दूत येवन तुजे एक सांगता, मारी एक तुजी पोतीन कशी घेवन भिया नाका, तिचे सगळे गर्भ सोबला तो पवित्र आत्म्या उदेशी सोबला, म्हणटच तिका पोतीन कशी घेवन तूं भियो नाका. ती एका पुताक झोल भितली आनी जेजू हें नांव तुवें ताका दवरचें. हय मगच्या भयण बानो, अंकवार मारिया देवाचेर पातयोन सगळ्या आडकोड्यांक ती फुडो करता. आयच्या पयल्या वाचपानूय आमी मिकायस प्रवादीच्या पुस्तकान आयकलां, जी जोल्म हाडची आसा ती जोल्म हाडचो वेळ पावलो आनी देवान हे ल्हान शार एके भाशेन विचून काडले. बेतलहेम सगळ्यांक ल्हान शार ते जावन आसा, पूण ताजे वन व्हडलो सोडवंडार जल्मचो आसा. हे आमकां मिकायस प्रवादीच्या पुस्तकान मेळटा. मोगाच्या भयणी भावनो, आयज जेन्ना ही परब आमी करता आसतना अंकवार मारिया एक चेडूं आसलें हें आमी ओडकून घेवया. आयज चेडवां सुवें कितलो एके भाशेन ओनीत बलत्कार, जायत्या जाणांक शिकोवप पर्यंत दिना, आदी फुडेंच लोक करून सोडटात. आयज असलें जायतें घडटा. आयज जायती जाण चेडूं ओनितीक सांबाळिल्लीं आसात आनी तांकां आदार दितलो कोणूच ना. तर अशें आसतना हांवें आनी तुवें सदांच असल्या सवें मोग मय पास दाखोवंक गरज. कोण बरी जॉन वेस्लीचो मोटो आसलो, डू ऑल द गूड यू कॅन बाय ऑल द मिन्स यू कॅन इन ऑल द वेज. म्हणजे कितें, सगळे वेळार सगळे सुवातेर खंयचोय तो वेळ जावं, खंयचोय तो जागो जावं, बरें करीत वस. आनी अशें आसतना चेडो भुरग्यां सुवें सगळ्यांनी अदीक हुस्को अदीक मोग दाखोवचो गरज आसा. कित्याक आयज जायते वर्तमानपत्रांचेर, आयज जायते टिवीचेर आमी पळयता, वचो थंयसर चेडवाक बलत्कार केलो आनी खंयसर आनी कितें केलें. सो हे दिसा दिसपट्टी आमी आयकता. तर असले वेळार खिरीत भाशेन आमी सायबीण माय भाशेन सादी जावया. कोण बरी सायबीण मायेन दुसऱ्यांची सेवा केली, हे तरेन आमी सेवा दितली मनशां आमी संप्रोहीत करुया. जेजूच्या जिवितांत आमी नदर मारीत जाल्यार जेजून आपडेता जायतें केले. कितें केले, न्हयच फकत ताणें प्रवचन करून शिकवण दिवन एके भाशेन लोकांची मनां उजवाडायली, पूण ताणें शिसांचे पांय धुले. भुरग्यांक, ल्हान भुरग्यांक ताणें मोगान घेतली. घडटा ते भाशेन शिसांक एके भाशेन ताणें नुस्तो तयार केलो. त्याच बरोबर जावं कोड फुटलेल्यांक, कुड्ड्यांक, थोंट्यांक, भेऱ्यांक जेजून बरें केलें. आनी पितरी ना पडयता हांव आपल्या आख्ख्या जिवितांतूय जेजून बरेंपण दिसता. मोगाच्या बडी बरो, हांव आनी तूं जेजू भाशेन बरेंपण दिसतातली जाल्यार आमी कांय वस्तू मनान दिवंक गरज. एका चाकराचें मोन आनी काळीज आमी आपणावंक गरज. आनी एका चाकराचें काळीज मोन कसलें काय, सदांच दुसऱ्यांक पावता, दुसरे अवेलेबल टू सर्व. अ रियल सर्वंट मेक्स देम सेल्फ अवेलेबल टू सर्व. दुसऱ्यांक सदांच आयतो. दुसरे सुवातेर आमी पळयता, अ रियल सर्वंट एक खरो चाकोर सदांच दुसऱ्यांच्यो गरजो ओळखून घेता. सायबीण मायनच्या जिवितांत हेच आमी पळयता, तिणें दुसऱ्यांची गरज ओळखून घेतली, तांचे लागीं सरोना, तांकां आदार दिवंक धांवली. मावशी भयण एलिझाबेथ तिका उदीक गरज आसा, तिच्याय आदाराक ती धांवली. तिसरे सुवातेर अ रियल सर्वंट दे डू देयर बेस्ट वीथ वॉट एवर दे हॅव. जें कितें आपणा लागीं आसा ते प्रमाणें बऱ्यांतलें बरें दिवंक तांची इत्सा जावन आसा. चवथे सुवातेर अ रियल सर्वंट दे डू एवरी टास्क वीथ इक्वल डेडिकेशन. त्याच मापान बरें ध्यान मन घालून दुसऱ्यांक आदार करपाचो तांची इत्सा. आनी पांचवे सुवातेर
they always maintain a low profile. मुळे किदे वोड मान पदवी जोडपाची तांची इच्छा नाही. जाता ते मजीन गुप्तीन असले मनशां वावर करतात. आनी हेंच आमी जॉन वेस्ली हाचे जिवितांत आमपडयता गुप्तीन ताणें जायतें बरें केलें. पूण जेम्स डॉबसन व्हडलें नांव जोडूंक व्हडलो चॅम्पियन जावंक व्हडले ट्रॉफी हाडूंक ही ताची इत्सा. ही ट्रॉफी आतां डस्टबिनान लोळटा. तो इनाम जो ताणें जोडलेलो तो संवसारांत डस्टबिनान. पूण जे मापान आमी ह्या संवसारांत ल्हान ल्हान बरेंपण करता जावं तें आमच्या घराब्यांत आमच्या कुटुंबांत आमच्या वाड्यांत आमच्या वावराच्या जाग्यार जेन्ना आमी सायबीणमाय भाशेन असली सेवा दितात तेन्ना स्वर्गार आमकां देव मजुरी दिता. तर हे मनान धरून कोण पुरी देवान सायबीणमायेक हो इनाम स्वर्गाचो इनाम फावो केलो असलोच इनाम तुका आनी म्हाका मेळूंक आमी आयत हें आसूं. ह्या मिसान आमकां सगळ्यांक कृपा आनी बोल मागुया. आनी आतां आमची थोडी मागणी सायबीमाचे मजतीन आमी पापाशी दवरुया. आमचे पवीत सभेच्या फुडाऱ्यांनी आपले म्हणयारपणांतल्यान तशेंच जिविताचे देखींतल्यान आपले पोरजेक जेजूचे नीज गोवाय जावं तांकां जेजूचो आदार मागुया. देशाच्या फुडाऱ्यांनी आपले पोरजेची सेवा करतना कसलोच भेदभाव करिनासतना सगळ्या सोवें एका मनान वावरून आनी ओदीक करून गरिबांक फावो जातल्यो सवलती उदारपणान फावो केल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. आयज सायबीण मायेचो जल्म दीस आनी तसोत आवयांचो दीस. आयज आमच्या संवसारी आवयां पासत मागुया. देवान तांचेर आनी आमच्या कुटुंबाचेर आपले कुरपेन भरूंक आनी तांकां कुडी ओतम्याची भलायकी सदांच फावो जावंक बापा लागीं मागुया. तरेकवार गरजेक सांपडल्यांक कोस्टवतल्यांक जिवितांत सांडलोल्यांक आनी एकसुऱ्यांक बापाची गोठाय पिकोवणी आदार आनी मनशा कडल्यान फावो तो सहकार तांकां मेलूंक बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा ही आमची मागणी तुजेशीन दवरल्यान आनी हे सबार गोजो आमच्या मनान आमच्या एकल्याच्या कुटुंबान समाजांत आसात ह्यो तुजेशीन दोत्ता. हे सायबीमाचे मुजतीन तूं आमकां पाव म्हण मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. भेटवणीच्या वेळार गीत घेवया C24. Oh,
मुशा बावडिंदो मुशा तुमचे बलिदान सोर पूर्विदा देवपाक मानता तसलेन सामण मागात बलिदान आपल्या मानान वैवीद आमच्या नाके पवित्रेचा दबा सर्वेश्वर मानून घेऊ बो मोगाळ बापा वडा मोगान आंकवार मारीच्या कुसव्यान आमच्या मनशा सैम घेतलेल्या तुझ्या पुतान आपले आवयचे आणि आंकवार आंकवारपण इबाडूंक ना पूण ते पवित्र केले तोच तुझो पवित्र पुत्र जेजू आमकां पातकाच्या सोर वडावण्यांतली निवारून दिसान दीस अदीक पवित्र करून आनी ह्या वेळार आमी कोत्ता ते आमचे जिणेचे समर्पण आपल्या समर्पणान घेवन तुजी मुखार व्हरूंक पावूं हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावींग आमेन सर्वेश्व तुमचे सवे आसू सोवे आसू आमची खळसा उबारूया आमी ती सर्वेश्वरा उबाता सर्वेश्वरा आमच्या देवाक दिन वासूया ओयोशे आमी गुरुं फावो सर्वेश्वरा पवित्र बापा आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो नीती आंकवारीक आयच्या दिसा जल्मल्ले आमी मान दिताना एका तड्यान आमी तुका वाकणटा तुका वन दिता तुजी किर्ती पुरगडटा आपल्या आंकवारपणाची वडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याची कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवयी जाली आ सासनीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सुमी ताचे उद्देशी देवदूत आनी सर्गींचो सगलो दलबार तुजी तर महिमा वाकणटात तांचे संगाती आमचे ताडे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता बापा करस तुम पवित्र तुम सगळ्या पवित्रपणांची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत आपलेच कुशेन कोश मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिस्तांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुम्ही समेस घेयात आनी खायात ही मनशी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच पोरी जेवण जातूस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वासलो ती आपल्या शिस्तांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी आतले पियेयात ही मनशा रक्ताची काल्स नव्या आनी सासनीक कोराराचें रगत पातकांचें बोक्सणें मेळशाक
तुमचे पासत आ समेस मनशा पासत ते वावरतले हे मनशा उगडासा कोरात. So good for God to ya. So melo, Jesus, Jivon Sala, Jesus, Novia de Dolor. So melo, Jesus, Jivon Sala, Jesus, Novia de बापा जेजूच्या मदनांचो आणि पुनर्जीवन पडांचो आमी भक्तीपणे उगडास करतांव आणि हो जिविताचो हुंडो आणि सोडवणींची काल तुका समर्पितांव. तुझे मुखार येऊक आणि तुझी सेवा करूंक आमकां फाव केलाय देखून आमी तुका दिन वाजतांव. आणि जेजूची कूड आणि रगो शिवतेले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेश्वरा आखी प्रितुमींचेर विस्तारलेली तुझी पवित्र सभेचो उगडास कर. आणि फ्रांसीस आमच्या भगिवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोणी बापा आणि सगळे यात्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रितिमोगान वाडय. पुनोन शेवणपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणांची काकलूत कर. या दिसांनी मरून घेतल्यांक या जावं या सोरबोंती असलेल्या कपेलाच्या वाड्यांनी आणि आमच्या गावात आणि मरून गेल्ल्यांक सासनीक शांती मागता. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पडजोडीत मुखामोळ पडयोंक फाव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागतांव. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती तिचो पोती भगिवंत झुजे भगिवंत धर्मदूता धर्मदूत फिलीप आनी जाकोब आ सोर काडी तुका मानवल्यान ते सगळे भक्तां बरोबर भगिवंत झुजे वाजा बरोबर सासनांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता तुझी महिमा गावूंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता पुरवी. त्या जेजू पुरवी त्या जेजू सांगता त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एक पोडान सोर पुरवी दार बापा सोरवंदो नानी वैभव तुका सासनांच्या सासना आमेन. जेजून सिंग कोयले मागणी आम्ही म्हणटाव तेदना पुरो वचनान आम्ही आयकला ते भाशेन सायबीमाय भाशेन संसारान बऱ्यो कोज्ञ करून सुर्गीचो मुकूट आम्ही जोडो आणि आमकां दिल्या ती कार्या सायबीमाय भाशेन आम्ही पाडूंक देवाचे राज्याचे आम्ही वांगडी जावं आमकां आदार मागून म्हणूया. आमचे बापा सोर्गींच्या तुजे नाव पोवीस जावं तुजे राय सामकाय तुजी गोशी सर्गास जाता तुशी संसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आज आमकां दी आणि आम्ही आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता तुशी आमची पदकां बगोस आणि आमकां ताळणेन पुरो देऊ नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून या जिवितांत सवसकाय आमकां दी सोर्गींच्या सुखाक आणि आमच्या सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकतांव. तोर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पदकांतली सुटय आ सोर व आकांतांतली वाटाय. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबडांचे दीस घाल आनी तुजे कुशे पोरमोणे तिका शांती दी आतूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता राजवट चलयताय सासनांच्या सासनांक. सुमियाची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसू एकमेकाक मोगान शांती दियात. संसारा
ओ सोना सजेचो आमचो स्वामी आमका क्रीत भाशेन पिकोवणी आनी इलास हे जेजूक मारेन आपणाचो स्वामी आनी दोनी म्हूण मानून घेवन त्या स्वामीक तिणें संसाराक दिलो. ह्या जेजूच्या जेवणान आमी असल्या मनान वांटो घेतात ती सगळीं सुभागी. सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळतली. ह्या वेळार आमकां जेजूक साक्रामेंताच्या रुपान घेवंक घडना, तर भावार्थान हे मागणें करुया आनी जेजूचें आसणें आमचें सवें आमचे भितर आमी भोगुया. म्हज्या जेजू भोव पोवीत संस्कारान तूं सोदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव ओमोळीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना, देखून अत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मागतां, आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिल्लो कोड सरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, आयच्या दिसा जल्मले बागीवंत आंकवार मारिया आख्या संसाराचो बरवासो आनी मनशाचे सोडवणेचे फांटे म्हूण आमी ओळखता. देखून दिनवासी आनी संतोष भरीत काळजान तिचे वरवीं मनशा सैमान आयलोल्या तुज्या पुताक उंड्या सोऱ्याच्या रुपान आमी घेतला. तिच्या आदारान जेजू क्रिस्ताक ओत्रेकून सोदूंक बाबाटान ताका आपलो सोडवणार म्हूण मानून घेवंक आनी ताच्या एकवटान सदांकाल जिवंक समेस मनशांक फावो कर म्हूण आमी मागता. तेच तुज्या पुता जेजूचे नावें पातकुराच्या नांवान, म्हज्या नांवान, हांव किरीत भाशेन आनी कपेलांच्या नांवान आमकां ह्या कपेलांत सोरपंती रावतल्या सगळ्या वाड्याच्या भाव भयणांक गांवच्यांक खुशाल बरी वालांकीन सायबिणीची परब आवडटा. विश यू हॅपी फिस्ट. आनीक हे तयारी केल्ल्यांक किरीत भाशेन कपेलाचे कमिटीच्या वांगड्यांकूय आमचे दिनवास जुजे सिल्वा, मारिया डिसोजा, सानी वेरोनिका तांकांय आमचे दिनवास. ही जबाबदारी पडल्यांक आमचो कॉयर वाजयल्ल्यांक गायन केल्ल्यांक तांकांय आमचे दिनवास.
CCR TV हे मीस ताणें रिकॉर्ड करून आमकांय आदार दिल्ल्या खातीर तांकां आमचे दिनवास. किरीत भाशेन ह्या वाड्यांत आमी जाणाव हे कॉपेलान फेस्ताक आनीक नोव्हेनाक जायतो लोक येतात, पूण हे परिस्थितीक लागून जशें आमी आयकलां हे वय भाशेन करूंक जायना. म्हणटच कितेंय जावं सायबी मागीर आमची हे आस्कारीन तिचे मजतीन वालांकांनी नांव घालता कितें आमी नांव तिका जायते भाशेच्यान आनी पिकोवणीची परवाशाची सायबीण कशी ती आमकां मजत जावं आमकां एकल्याक राखूंक ही आमची विनंती. आतां हो शेवटाचो आशिर्वाद आसा आनी उपरांत मागीर आमी सायबी मांयक दुपायतले. सर्वेश्वर तुमचे सव्य आसूं. एक माकड्या उपरांत आमी आमेन म्हूण सभाव दिवचो. भाग्यवंत आंकवार मारेचो पूत जावन देवाच्या पुतान मनशा कुळाची सोडवण केली तोच तुमकां आपल्या देण्यांनी बरोवं. आंकवार मारी उद्देशी जिविताच्या रचनाराक तुमी घेतलो ती तुमकां सदां आपल्या गोपान बाळगून दवरूं. आयज आंकवार मारीच्या पोरबी दिसा तुमी संतोश करीत आसात. पवित्र आत्म्यांच्या आनंदान तुमची काळजां भरूं आनी आमची आंकवार मारेची मुजतीन सासनाच्या सासनाक आमी सोगली पावूं. असूर पुर्विदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा.